आज आमकां सगळ्यांक खबर आसा की वाळपयची घटना घडलेली आसा की आमचो राष्ट्रीय ध्वज जो खंय तरी दक्षिणाक मेळिल्लो आसा तितूच घटना ही आमच्या गोंया खातीर लाजीरवाणी घटना घडलेली आसा। आमी आयज सरकार कडेन मागता आनी आमच्या पुलिसां कडेन मागता आनी सगळ्या आमच्या इंडिया आमच्या भारतीय सगळ्यां कडेन मागता की आमचो राष्ट्रीय ध्वज तेजी खंयच अवेलना जावची न्ही आनी त्याच प्रमाणे आपल्या राष्ट्रीय ध्वजाचेर आमकां गर्व आसचो। त्या प्रमाणे आपूण ही आपली जबाबदारी आसा, आपल्या सगळ्या भारतीयांची जबाबदारी आसा जे आतां बाजारांत सर्रसपणे प्लास्टीक ध्वज ते पायऱ्यार फूट पायऱ्यार ते केले गेले आसा ती खंय तरी तेजी बंदी जावची अशें आमी आज रिक्वेस्ट करपाक आयिल्ले आसा। आमी आयज पुलीस सुद्दां आमी लेटर दिल्ले कायदेशीर तशेंच आमी आमच्या कलेक्टरान लेटर दिल्ले आसा। हे आयज आमकां खंय तरी आमच्या भारतीय तिरंगाची खंय तरी रक्षा जावची असो आमचो हेतू आसा। आम्ही हिंदी जनजागृती समिती विविध संघटना एकत्रित येऊन आज एक निवेदन आम्ही डेप्युटी कलेक्टर हांगा दिल्लें आसा। आनी निवेदनाच्या माध्यमांतल्यान जे आमचे राष्ट्रध्वजाचो अवमान जाता तो रोखचो ह्या दृश्टीन हें निवेदन आसा। गेली 8-10 वर्सां हे प्रयत्न चालू आसा, जनहित याचिकाय दाखल केल्या, कोर्टाची सुरूय हे सगळें चालू आसा। खरें तर प्रत्येक नागरिकाचें एक आपलें कर्तव्य आसा, आदलें कर्तव्य राष्ट्रध्वजाचो मान राखपाक जाय। खंय अवमान जाता कितें जाता जाल्यार आमी तो रोखपाक जाय। आयज सर्रासपणे सगळे ठिकाणी प्लॅस्टीकचे ध्वज दिसतात ते खंय पडटा। काल पयर वाळपय अशी दुर्दैवी घटना घडली आनी ते कचऱ्याच्या पेटीन मेळ्ळे। अशे घटना घडू नये ह्या खातीर प्रिकॉशनरी मेजर म्हणून ह्या निवेदनाक येवन आमी संपूर्ण यंत्रणा आसा तांकां सतर्क जागृत आनी सहभागी करता। आमकां डेप्युटी कलेक्टर जे आसा तेंच्यांनी आश्वासन दिल्लें आसा की आमी कशे तरेची एक मोहीम राबयता, जागृती करता आनी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागला की स्कुलां कडेन तुमी एक धाडा, स्कुलांनी जाय जाल्यार आमी येता, स्कुलांनी या भुरग्यांकूय जागृत करया की अशे तरेचे भुरग्यांकूय ते खेळणे म्हणून न्हय तर आपल्या राष्ट्रध्वजा खातीर आपल्या जाणट्या नेणट्यांनी आमच्या पुर्वजांनी आमच्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी जे प्राणाचें बलिदान दिलें आसा ताचें स्मरण ह्या माध्यमांतल्यान जावचें। आनी हातून आमी पूर्ण मागणी करून दिल्ले आसा सगळे की आमकां जे कितें ह्या बरोबर लागतलें हे म्हणजे एक मोहीम जाय। बाजारांत खंय विकता जाल्यार अशें कितें चल्लां ताचेर जागृतपणे पोलिसांचे विजिलन्स तशा दृश्टीन पेट्रोलिंग जावचें। आनी दुसरे भाग म्हणजे जंय कोणें जर कंप्लेन दिली फाल्यां कोणाक लक्षांत आयली जाल्यार ताचेर तातडीन एक्शन जावंक जाय। आमी नागरिकांकूय मागता की तुमी ध्वज घेतना भुरग्यांक खेळणे म्हणून दिवं नाका, तांकां ताचो म्हत्व कळटलें आनी त्या दृश्टीन राष्ट्रध्वजाचो वापर करता। आनी त्याच बरोबर पोलीस यंत्रणा हाचे कडेन तुमकां खंय दिसलें जाल्यार संपर्क करा, कळया की अशें अशें हांगा चल्ल्या हे प्लॅस्टीकचे ध्वज हांगा विकले वतात, सर्रासपणे खेळणे म्हणून उडयले वचूं शकता जाल्यार ताबडतोब एक्शन शासन प्रशासन घेतली अशी आमकां आशा आसा। जे प्लॅस्टीक आहा तेजेर सुद्दां गव्हर्मेंटाक तुमी घालपाची कित्याक तुमीच आमचो सर्वस्व आहा कित्याक आमचे मार्फत आनी तुमचे मार्फत सबंद देश बरें जातले जागृती त्या करता तुमी चडसो फुडाकार घेवपाचो आनी आमकां सहकार्य करचें। म्हणजे हिशोबान ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान जे सगळ्यांक एक जो आमचो भारत देशाचो फ्लॅग जो घराघरांनी तिरंगा लावचो ते अभिमानाची गोष्ट सगळ्यांक आम्हाला ते असो न्हू विडंबना करची दिसता। म्हणजे हिशोबान ऑलरेडी कलेक्टर ते सगळे इंडिव्हिज्युअली पंचायतीक ऑलरेडी रिकमेंड केल्ले लेटर दिल्ली विदिन दॅट डेज सगळ्यांनी फ्लॅग जो घरार वयर चडयल्लो सकयल देंवोवचो तसो काडचो अशें आसा। पण तरी आसतना खंय तरी हे फ्लॅगाची विडंबना जाता की खंय तरी कलेक्टरान सिरियसली तेजें एक्शन घेवपाची गरज आसा। तशेंच उबो जाल्यार परत पंचायती कलेक्टर सेक्रेटरी म्हणून तशेंच तलाटी लेटर काडपाक जाय जे कोणी घरान ऑलरेडी आसा ऑलरेडी फ्लॅग जो चडयल्लो आनी परत तसो ऑलरेडी आसा जाल्यार हे काडून घेवचें। हांव एक 25 मेंबर तशेंच आमकां इनिशिएटीव घेवची पडटा आनी ऑलरेडी आमी घेवन येचे थोड्यांनी घरांनी आसलो तशें इंडिव्हिज्युअल आमी वॉर्ड कोणाच्या वॉर्डांनी आसा जाल्यार आमी ऑलरेडी काडलेलो आमी तरी खंय तरी उरला जाल्यार सिरियसली कलेक्टरान घेवन तलाटी सेक्रेटरी धाडपाची थोडी गरज आसा।